Bapachi and Putachi and Pavitra Atmechi Navi. Amen. Povit and Kot Natalul Guru Bo Bagyunt Ankar Marizo. Sudu Zong Povit and Kot Natalul Guru Bo Bagyunti Ankar Marizo. Tuja Gorban I Ankari Tumurtuli Nirmur. Mag Amchir Pasun Mapapalagi Sachaputak Tuven Zul Diloi. Pratunya I Deva Tinkot Natalila Gorba Burbi Bagyunt Ankaricha. तयार केले पुरते विराट तुझे पुताक आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेऊन मोर्न याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेऊंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमेन नोवेनाचे मागणी Sukur Dimingaluya. Imai Perpet Sukurichi Podemaka Eka Nirbagya Patkyak Tuja Pai Lagin. Am Pratantuka Anduotan Tujir Soklo Muzovisvas. Imai Kaklutichi Tsutsure Kurmuji. Amaikota Soglani Tuka Patsal Lili Asriya and Borvasha Patkancha. Zatur muzo asro ani muzo borvaso pau maka moga pasot Jesus Christacha ugur tuje hat maka eka durbod patkyak zoyeta ani apla kuch bituita tuka zo sasran zo chakur koso au din vas ani arga devag dita diloi dekun maka tachika kutin obisvas tuje tai katri Zoshan Sotmanta, Muja Sasrincha Salva Samachi Kota Zaiti Pauti Adi Nirbagi Zan Polong Kidakabetka Ulo Kelona Anzano Tujemozotin Anzuit Wortolong Anzano Tumaka Mozo Ditilimun Zorabi Muji Bet Tuka Keller Tujir Pation Punbieta Patkanchatal Nint जो आधार मागना जायत मुन अनिया वर्बी इबाडित मुन मुझोत मुन अपुई वर्तोता जो उपकार आँ मागतां तुझे ताई तड़ोच वीर तुमका जायते मागात Ani aam paratun magtan tuje lagin, tuka dishta te pormoni, kon bashin
अनकन मका तो मेडूंक ओदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मोरी कृपेन बोलिली सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पुजीसू भाग्यगीन मरे देवाचे माये आपल्या खातीर विनती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरी कृपेन बोलिली सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पुजीसू भाग्यन मरे देवाचे माये आपल्या खातीर विनती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरी कृपेन बोलिली सर्वेस्व तुजे थंय आसा उस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पुजीसू भाग्यन मरे देवाचे माये आमा पप्या खातीर विनती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक भाग्यवती मरी आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक खुशाल कोर दुखां घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुणेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या उस्त्र्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आला शिरो तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी प्रार्थुया येसुमियां जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आला शिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सुरवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेच्या सस्न्यांक आमेन पाप साहेब बचयते समां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो इग्राय जाय आमकां दी आनी आमची चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरी कृपेन बोलिली सुरेस्पो तुजे थंय आसा उस्त्र्या मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पुजीसू भाग्यन मरे देवाचे माये आमाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सदां सदां काल आमेन तुमची सोबी आसूं माथेवा पोरमुणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान
आणि जी सुंदा का म्हणले आणि आमका ताळणेन पुढेंग देऊ नका पण वाईटातली आमका निवा जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाका नी तुका क्रिस्त मोगाचे बाबडी नू आज आमचो नियाळ जातलो निमणे ओडीचेर आमच्या बापा ह्या मागण्याची आणि आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आणि आमचे लोक चडशीं ताळण्याचेर वेतली सुरवातेक आमी मनांत दवरूंक जाय गॉड कॅनॉट बी टॅम्पटेड कोणाच्यान देवाक ताळणेन घालूंक जायना आनी दुसरें म्हणल्यार ही हिमसेल्फ टेम्स नो वन तो कोणाकूच ताळणेन घालिना ह्या खातीर आमचो पाप साहेब म्हणटालो इंग्लीश भाशेन ही उतरां आसा लीड अस नॉट इन टू टेम्पटेशन हें वाचल्यार आमकां दिसून येता की देव आमकां ताळणेन घालता आनी आमी उलोव मारता आमकां ताळणेन घालिना काय ह्या खातीर आमचो पाप साहेब हीं उतरां मुदार करपाचो आसा आनी तो सांग सोदता ही उतरां लीड अस नॉट इन टू टेम्पटेशन आसा पळय ती ह्या उतरांनी जावपाक जाय डू नॉट लेट अस फॉल इन टू टेम्पटेशन हे भाशेन उतरां जातली लीड अस नॉट इन टू टेम्पटेशन हें आसचें ना ताची बुद्दीक हीं उतरां मेवतली डू नॉट लेट अस फॉल इन टू टेम्पटेशन कित्याक देव आमकां ताळणेन घालिना आनी देवाक कोणाच्यान ताळणेन घालूंक जायना एके सिमिनारीन दोग ब्रादर आसली जायते फावटी आमी इतले हुशार जाता आमचे ताळण्यो येयलो म्हणटकूत ते कश्यो आमी मांडूंक जाय कशें भायर सरूंक जाय आनी आमकां जाय तशें करूंक जाय तें आमी बरें जाणा एक मतीन आमी हुशार आसता दोग ब्रादर आसले सिमिनारिस्ट तांकां दोगांयकी सिगरेट ओडपाची खुशी आसली आनी दोगूय गोट इस्ट दोगूय म्हणूंक लागली आमचें मॅडिटेशन आसा पळय तेन्ना अद्यावर म्हाका जायते फावटी वाज येता म्हणून न्हीद येता ह्या खातीर आपणाक दिसता म्हणटा सिगरेट ओडूं तेन्ना सिगरेट ओडल्यार न्हीद म्हाका पडची ना आनी ते दोगूय म्हणूंक लागले आमी आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आसा ताचेशी वचूया तूं पयलो वच थोड्या त्या दिसांनी हांव वयता म्हणूंक लागलो एकलो ब्रादर तो पयलो गेलो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आसा ताचेशी आनी ताका सांगलें फादर अशें अशें जाता सकाळचें उठलें म्हणटकूच आमकां मॅडिटेशन करचें पडटा अद्यावर आनी मॅडिटेशन करता तेन्ना न्हीद येता सो कॅन आय स्मोक ड्युरींग मॅडिटेशन टायम आतां स्पीच डायरेक्टर म्हणूंक लागलो ना यू कॅनॉट स्मोक ड्युरींग युअर मॅडिटेशन टायम मॅडिटेशन टायम इज सिक्रेट and you have to respect that you cannot smoke during your meditation time ani thode disam dusro gelo tato east ani tane gelo prant dusre disa tenche room dogaiche barobar asle corridor orum tacho ya roman sakun tya roman disti pottali अशें पडल्यार आनी तो अशें पडल्यार तो दिश्टी पडटालो एक दीस सकाळ फुडें मेळटेचें चलता आसतना तो
मेट जलता तेना सिगरेट उठता तो पोलो वो गेलो लो स्पीच डायरेक्टर तक संगलेली उड़ूंक जाएना म्हणून मेडिटेशन जाली मीस जाली आका मागीर फुर्सत ना इश्टाक दुल्लो आनी विचारली तूं आयज मेडिटेशन कोत्ता आसतना सिगरेट उडटालो कसो आपणे सांगला म्हणूंक लागलो स्पीच डायरेक्टराक आनी तुका सिगरेट उडूंक दिली वय म्हणूंक लागलो म्हाका दिली सिगरेट उडूंक तुवें कितें विचारलें तूं सांग म्हणून तुवें कितें विचारलें पळय ती आपणें विचारलें म्हणटा आपणाक मेडिटेशन कोत्ता आसतना न्हीद येता ह्या खातीर म्हजें सिगरेट ओडूंक जाता आनी फादरान सांगलां ना म्हज्यान ओडूंक जायना आरे पिशा म्हणूंक लागलो तशें न्हू आपणें सांगलें अशें कॅन आय प्रे वॅन आय एम स्मोकींग आनी ताणें सांगलें वय वॅन यू स्मोक यू कॅन ऑलवेज प्रे यू कॅन लिफ्ट युअर हार्ट एंड मायंड टू गॉड आय कॅन डू माय मेडिटेशन वायल स्मोकींग येस म्हणूंक लागलो तूं सिगरेट उठता तेन्ना तुजें काळीज आनी मन देवाक उबारूंक जाता इट ऑल मेक्स अ डिफरंट हाव यू पुट इट अक्रॉस तो सिगरेट उडटा मेडिटेशन कोत्ता आसतना हो बाबडो न्हीद काडटा म्हाका च्या बाबडी न्हू आमी जायते फावटी हुशारकायेन ताणण्यो कश्यो आमच्या जिवितांत फायद्याच्यो आमच्या जिवितांत कश्यो आमी फुडें व्हरूंक जाय ते आमी जायते फावटी जाणा आनी आज आमकां किरीत भाशेन हें टेंशन आमकां मेवता आनी आमकां ताणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवारा जायते फावटी आमकां दिसता दीव आमकां ताणेन घालता म्हाका इच्छा बाबडी न्हू दीव आमकां केन्ना ताणेन घालिना टेम्पटेशन वील नेवर कम फ्रॉम गॉड आनी जायती आमची भाव भयणां देवान म्हणटा जोबाक ताणेन घातलो देवान ताणी दिली अब्राहमाक आपल्या पुताक जिवेशी मारूंक म्हाकाच्या बाबडी न्हू तुमी वाचीत जाल्यार जोबाची खबर जोब सदांच देवाची वाकाणी कोत्तालो आनी ह्या खातीर देवचाराक कुंडाटकाय जाताली The devil was becoming jealous. He was constantly praising God. And that's why God says, God says, God says, God says, God says, Job, you have to give up to God. Because you have to give up to God. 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 And then you have to give up to God. You have to give up to God. And God gives him the permission to put Job into trouble. पण एक जोब सांगता ताका जोबाक देव सांगता ताका तूं जिवेशी मारी नाकाय आय वूड लायक टू सी आनी देवाची परवानगी घेता देवचार आनी जोबाचे फाटीक लागता ताची भुरगीं बाळां ग्रेस्काय जनवरां सगळीं मोरोन कोबार जाता गोर मोडटा सगळीं मरण कोबार जाता जोबाची एकलीच बायल उरता कित्याक हीज वायफ वॉज अ माउथ पीस ऑफ सेटन बायल ताका जायती पावटी म्हणटाली हें इतलें तुजे देवान तुजें धाडलां देवाक तूं कित्याक शिणोना देवाचेर तूं कित्याक कल्पना आनी बायलेक जाय आसली जोबान देवाचेर शिराप सोडलेले देवाक किंडलोलो आनी ह्या खातीर देवचार सगळ्यांक कोत्ता बायले कोरोना जोबाची कित्याक जोबाची बायल देवतराचे वाटेन आसली बट इन स्पायट ऑफ ऑल दीस टेम्पटेशन बायल पासून ताका टेम्पटेशन घालताली देवाची देवाक शिराप सोडूंक देवाचें शीण करूंक पूण जोब सदांच विश्वासी रावलो आनी ताच्या तोंडांतलें एक उतर भायर सरूंक ना ताणें तोंडांतलीं उतरां हीं भायर सरलीं देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं
God did not send temptations in the life of Job. He only sent trials to prove his worth, to prove his faith. Abraham, sabar wasani takapu zalmata, ane putak diu sangta. Umkya dongra ro antaka jivishima, tatsu sacrifice betui. God was not tempting Abraham at that time. God was testing the faith of Abraham at that time. The tiny devaktaun enan. Diu amchir songkosta datta zalar amcho babar topasunk and amkam babartan gut kurunk. Otmeche devachar kon. Amkan tiny konakur janata. Poili tainiyata, kuriche vatin, the enemy of the soul is our body. Mujikud, todi pauti jyota tenna, ashik lagun ausbe jyota. That is a temptation. Zaiti amche bao buina, jona gilim tegut bufya tenna tenji plate padela tumi, sarko Mount Everest kos. तंचे लगे जो पाक जाओ चेना और दिमाग रोड़ी दिली बट द एपेटाइट इज ग्रेटर देन द स्टमक टाइनी कुड़ीची टू वॉच पोर्नोग्राफी पोज़नी पिक्चर हम पड़ो कुड़ीची टाइनी अनिबाशन पोइली स्वातीर अम्सो आमका टेम्पटेशन येता आमची कुडीचे वाटेर दुसरी टेम्पटेशन येता संवसारा वाटेर संवसार म्हाका बुलयता आयज आमचे टीव्हीचेर एडवर्टीजमेंट येता तेन्ना जायते पावटी आमची काळीज बुलयता आनी त्यो वस्तू आमी आमच्या घरांत घेता बुलोवणी संवसाराची दे सेड्युसर्स आमकां बुलोयता आनी आमी संवसारी वस्तूंक लोबता पयली तांणी कुडी वाटेन दुसरी तांणी संवसारा वाटेन आनी तिसरी तांणी आमकां येता सैताना वाटेन सैतान आमकां नाडटा द फर्स्ट टेम्पटेशन केम इन टू दीस वर्ल्ड We find in the book of Genesis is through Satan. And yes, Satanan are Evik and Adamang Doganki Patkan Gatli. Fort Marun. Antani te Fort Kat Kelling Ani Devatsu Ubdes Mundu. Devache Utra Argi. The main sin is disobedience of Eve and Adam. Mogacha Babrino, Osle Sankostanche Veda, Taneche Veda, Kone Maka Ada Ditalo. Who is the savior of my soul? None other than Jesus. None other than Jesus. आनी ह्या खातीर हे मागणी आमच्या बापा आमी म्हणना पासून जाल्यार बगोर बगोर हे मागणी आमच्या मनांत धरूंक जाय आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार एवरी टायम वेन आय मूव आवट ऑफ माय हावज आय नीड टू से दीस प्रे हेल्प मी नॉट टू फॉल इन टू टेम्पटेशन But deliver me from evil. A magne this potte, ami bar bitter sotastrana kurumzai. Ani tarnetli ami puisramzai. Diu amche jivitan kitak tarnin, Dr. Zait.
देवक पोत भी ऐसा देवतरक नाटक करूं पुन दुर्यास्त्र ना दिव जोतरक नाटक करी ना किधर इट इज ओनली व्हेन वी फाइट द टेम्पटेशन वी शो द वर्थ ऑफ आवर फेथ आमचे बाबड तची मोल आमी दाखयता वी प्रूव आवर सेल्व्स दैट वी लिव फॉर क्राइस्ट समझिए भुग्याक संग भुग्याक सगले हमें दिल भुगो बोर उबाटे मैं गोमपे ना क्या सगले हमें भुग्या दिला कहीं तक करी ना मैं संगू ना बट इफ यू वॉन्ट टू नो वेदर योर चाइल्ड इज गुड अ बैड टेल योर चाइल्ड आई कैप्ट कैडबरी इन इन द फ्रीज ती खाई ना खाई हाँ दोन दीस भार वेत इफ ही कैन लीव अप टू दैट इज अ गूड बॉय पुण ताणें तो कैडबरी खाली तो ताणीन पड़ो हियर वी फाइंड हिज वर्थ हियर वी फाइंड हिज वीकनेस म्हणटको देवचार वरवीं आमी कितले गोट बावार्थान ते आमी दाखोड करता हेंच करूं आयचे नोवेनान फेरपे सुको सायबणीक फुडें घालून आमी मागुया जेजू आमच्या आत्म्याचो तारूक जावन आसा ही इज अ सेवियर ऑफ आवर सोल पातका वेळार ताण्याच्या वेळार तो आमकां राखता सांबाळटा ताका चिटकून आमी सदांत रावूंक जियेवूंक आयच्या नोवेनांतल्यान सायबणीक फुडें घालून आमी कोतकोत्यान मागुया He's the Savior of my soul, my Jesus, my Jesus. He's the Savior of my soul. He's the Savior of my soul, Jesus, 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 He's the Savior of my soul. The Savior of my soul. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारियेचेर नदर मारून आमचे मागणी आयक बापा सगली म्हणुया मारियेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा सगल्या आमच्या पिडेस बाबा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा करतल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया सबाब मारियेचे नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा जायते आमचे भाव भयणी सर्वीस नासतना बेकार आसात तांकां कसलेय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया सबाब मारियेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा भुरगें बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गौरब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया सबाब मारियेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर
तीं बोरे रीत रोविशेन वाडूंक मागण्याचे मोन तांकां मेळून दयाल आनी काकुत्सार तीं जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जाबाब मारयेचे नदर मारून आमचें मागणें आयक बापा सगल्या आमच्या गोराब्यां खातीर गो बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जाबाब मारयेचे नदर मारून आमचें मागणें आयक बापा तुज्या खेरीत इंतेसांवां पासत माग सबाब मारयेचे नदर मारून आमचें मागणें आयक बापा भू मोगाड बापा मारिया आमची मांय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मानून घे आनी शांती पावय हें आमी मागतां क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्व तुमची सवी आसूं आशीर्वाद घेवंक तकली बागावया स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक बाप आनी पूत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं आमेन